आमच्या गोंयच्या एस टी भावां मदें आमी म्हटल्यार जाता एक काळो दीस असो. कारण आयज आमच्या पार्लामेंटान लोकसभेंत स्पिकरान जें S T reservation political reservation bill introduce करपाचें आशिल्लें आनी स्पिकर येवन आपल्याचे चेरार बसता म्हटल्यार ओपोजिशन पार्टीज जे आमी म्हणटात काँग्रेस आनी ताचे इंडी अलायन्स हाणें बोवाळ केलो. बोवाळ करून करून डिस्टर्ब केलें लोकसभा आनी स्पिकरान जायते प्रयत्न केले तांकां सांगपाक हें एक हिस्टोरीक बील एस टीचें, एस टी बद्दल गोंयचे आतां हेका तुमी सपोर्ट करपाक आपूण इंट्रोड्यूस करता पूण दिवंक ना. बोवाळ जाली आनी त्या स्पिकरान मागीर हावज एजंट करचें पडलें. आनी म्हाका सांगपाक इतलें काळजाक दूख भोगता की हे काँग्रेस जे म्हणटाले की आमी एस टी पासत जायते केलां जायते कोत्ता, हांव तुमकां आतां सांगपाक सोदतां आमचे एस टी भावांक आयज तुमी कितें जालां तें पळयलां. हेच काँग्रेस जे फोटिंगपणां उलयताले आतां जाल्ले लोकसभेंत की आमी एस टी रिजर्वेशना पासत बील मांडटले आनी कितें करतले आनी हो तांचो एम पी सावथ गोवाचो कॅप्टन विर्यातून सांगिल्लें आपूण उलयतलो म्हूण. आयज तुजे तूं आशिल्लो लोकसभेंत आनी तुजी पार्टीन कितें तुजे पार्टीचे एम पीन कितें केलां तें तुवें पळयलां. तुवें तांकां सांगूंक जाय आसलें तुजे एम पीक, तुजे पार्टीचे लिडर राहुल गांधी, सोनिया गांधी आनी तुजो पार्टीचो प्रेजिडेंट कारगे हांकां तुवें सांगूंक जाय आसलें की हें गोवाचें लॉंग पेंडींग इश्यू आशिल्लो, इतले वर्सांचो इतले डिकेटचो हो प्रश्न बील येता आनी तुमी ताका सपोर्ट करचें आनी जी बोवाळ करता ती बंद करची म्हूण. पूण हांव हे कॅप्टनाक सांगूंक सोदता तुकडे करूंक जावंक ना. हेजेर कवता तुमी काँग्रेस पार्टी मुट्टी फक्त फोटींग आस्वासनां दिता आनी मायनॉरिटीक यूज करता. हांव परत म्हणटा मायनॉरिटीक तुमी यूज करता. मायनॉरिटीक यूज करून तुमी आमचे एस टी कॅथलीक लोकांक यूज करून तुमी इलेक्शनां लास्ट जिखले. पूण अशें करून आतां तुमी तेच तुमकां वोटींग केल्लें तांकां तुमी बॅक स्टेप केलें. सो हांव काँग्रेस पार्टीक सांगता तुमची लोकांक ही फोटिंगपणां सभे माजार दिश्टी पडली आनी व्हिडियोज आसात पार्लामेंटाचे. सो तुमी ही फोटिंगपणां सोडून दियात. हांव आतां सांगपाक सोदतां 2003 अटल बिहारी वाजपेयी आमचो प्रायम मिनिस्टर आशिल्लो सोंपून गेल्लो आनी आमचो सावथ गोवाचो एम पी रमाकांत आंगले बाब आशिल्लो आनी गोंयचो सी एम मनोहर पर्रीकर आशिल्लो. तेन्ना तांणी इलेक्शनाक आस्वासन दिल्लें त्या टायमार रमाकांत आंगल्यान आनी मनोहर पर्रीकर आपल्याचें तर गव्हर्मेंट जालें आनी आपल्याचो एम पी येयलो जाल्यार आमी एस टी तुमकां स्टेटस दितले म्हणून गावडा कुणबी वेलीप दंगस आनी ताणें उतर पाळ्ळें आनी तियांनी आमकां तीन जातीक गावडा कुणबी वेलीप हांकां एस टी स्टेटस दिलो. दंगस भावांक आमच्या कांय कारणाक लागून मातशे फाटीं पडले, ताचो प्रयत्न चालू आसा. त्या उपरांत आमचो प्रायम मिनिस्टर नरेंद्र मोदी आनी गोंयचो chief minister doctor Pramod Sawant, तेच भायर आमचे पार्टीचे लिडर्स जशे परी स्पिकर गोवा लेजिस्लेटीव एसेंब्लीचो रमेश तावडकर, आमचे आमदार गणेश गांवकार, आमचे आदले मंत्री आनी आमदार बाब गोविंद गावडे हाणें जायते आमच्या एस टी लोकां पासत जायते केलां आनी आमचे एस टी ज्यो स्किम्यो जाल्यात जितले स्कीम आतां आमी घेतात गोंयांत ते आमचे बी जे पी सरकारानूच केल्यात. सो हांव आतां फुडेंय सांगता आमचें तर गोंयचें पॉलिटिकल रिजर्वेशन जातलें जाल्यार ओन्ली मोदी गव्हर्मेंट तांच्यांनीच करूंक जाता आनी बी जे पीनूच आमकां न्याय दिवपाक जाता. हे फोटींग काँग्रेस आनी ताचे एलायन्स आसा तांकां हांव सांगूंक सोदतां तुमचे फोटिंगपणां लोकांक कळ्ळीं. तुमी आयज कितें पार्लामेंटान जालां तें लोकांक सगल्यांक पळयलां. सो दुसरे पावटी तुमकां हक्क ना एक एस टी लोकां कडेन वोट मागपाचो आनी हांव एस टी भावा भयणी कडेन मागता हे काँग्रेस पार्टीक येता त्या इलेक्शनाक लढो शिकोवपाक जाय आनी ताचे जितले एलायन्स पार्टनर आसात तांकांय घरा धाडूंक जाय. हे फक्त एस टी लोकांक यूज करता लास्ट जशें परी लास्ट टायम 2022 लोकसभा इलेक्शनाक ताणें आमचे भावांक यूज केले थोडे एस टी लोकांचे. सो हांव एस टी लोकां कडेन मागता, तुमी हे काँग्रेस आनी ताचे एलायन्स पार्टनराक देख शिकोवंक जाय आनी येता ते फावटी तांकां जशें लास्ट टायम धाडला तशें घरा धाडूंक जाय.